बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. देवाचे कृपेन बोललोली सांज आवडेता. आयज आमच्या आस्कऱ्या भाग्यवन जोकीच्या नोवेनाचो 4थो दीस. तेच भाशेन आयज सांत लॉरेन्साची परब आमी समोरमता. जेजूच्या मोगा पासत ताणें जीव दिलो. आपल्या रोगतान ताणें जेजूक साक्षी दिली. जेजूचो पाटलाव करतना सांत लॉरेन्साक एक मार्तीरपणाचें मरण फावो जालें. कितलो मोग जेजूचो तो करी तें ताणें आपल्या कोरण्यांतल्यान आमकां दाखोवन दिलें. आयज ताकाय आमी व्हड मान दिवची गरज. आजचो विशय जेजू जिविताचे पडजोळींत देखी आनी संबंदांनी सांत जोकी जालो जेजूचो गोवाय. देवाक मानता तसलें जिवीत जेवून भाग्यवन जोकीन आपलें कुटूंब पवित्रायेन भरलें. दुसऱ्यांक तो एक बऱ्या जिविताचो नमुनो जालो आनी ताचे कुटुंबीक जिविताच्या परजोळींत देखी उदेशी ताका एक व्हड भाग म्हणल्यार तो आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताचो शपाय जालो. आयज आमच्या दोळ्या मुखार तो आमकां एक देखीवंत भाग्यवंत जावन आसा. ताची आमी देख घेवन आमच्याय कुटुंबांनी आमी भाग्यवंतपणाचें जिवीत जिवून हे पवित्र मिसाचे भेटेन भक्तीपणान मागुया. बाबांनो, आनी जायते पावटी आमच्या जिविताचे देगींतल्यान जेजू साक्षी दिवंक आमी चुकल्या. तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या बऱ्या संबंदांनी जिवन आमच्या भुरग्या धाकट्यांक बरी देख दिवंक आमी चुकल्या. असल्या पातकांचे दूख धरून भोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार विचारून हांवें तुज्या मोल सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासो भाग्य सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवतांनी करता आनी तुमकां बाबा म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शिळे, तूं संवसाराची पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसताय. आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बाबाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता
ekloś tu powinny, ekloś tu Ishwor, ekloś tu Pormeshwor. Amen. प्रार्थूया. ह्या आयचे मीस आमी भेटयता सगळ्या आघाडी वाड्यांत रावतल्या आमच्या भाव भयणां पासत जी पिडेत आसात तांकां आमी भलायकी मागता आनी सगळ्या कुटुंबाचेर आघाडी रावतल्या कुटुंबाचेर आमी देवा बापाचो आशिर्वाद मागता. तेच परी आयच्या ह्या मिसांत देवाक दिनवासता लॉरेन्स रॉड्रिगीस तेच परी आपले बरे भलायके पासत देवाक दिनवासता आनीक देवाक विनंती करता कास्तेलिनो आनी फामील. तेच परी भलायकी मागूंक लायता शॉन शगन आनी स्नोखन. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या सोकोरिना दोरादो हाचे पासत आमी मागता. तेच परी मिसेस मोनिका आल्मेदा आपलो वाडदीस मनयतात. तेच परी मायरन फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता तांचे पासत आमी मागता. खेरीतपणी आमी मागता सोंपून गेल्ल्या जोसफ इनामदार हाच्या ओतम्या पासत सोंपून गेल्यार 1 म्हयनो भरता. तेच परी पियादाद दॅकॉस्टा हाच्याय ओतम्या पासत आमी मागता. तेच परी रेनातो पेरेरा हाच्याय ओतम्या पासत आमी मागता. मीरा शेगा सिल्वा हिच्याय ओतम्या पासत मागता. आनी जॉर्ज मोरायस हाच्याय ओतम्या पासत आमी मागता. सोंपून गेल्यार 1 म्हयनो भरता. आमची सगळ्यांची मागणी बापा उबारुया. खेरीतपणी कोरोना वायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत बापाक वाखाणू बापाक आमी विनोवया. हे पिडेंत वळवळटल्यांक इलाज. बापा, तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन बागयोन लॉरेन्स दुर्बळांच्या सेवेत विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षाचें कोस मरण सोसून मोहिमेवून जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोव आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनांत. आमेन. दोरमुदिताच्या इतिहासावेलें वाचप. बाबा ताचो जल्म एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण सोदूनासलो. कित्याक तांचे लागीं आसलें कितलें ती बागा दवरताली. दोरमुदूत व्हडा बोळान सोम्या जेजूच्या पुनर्जन्मपणाक गवाय दिताले आनी तांकां सगळ्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. तांचे लागीं भाटां व घरां आसलीं तीं विकून तांचे दुडू तीं हाडटालीं आनी दोरमुदिताच्या पांयांशी दवरतालीं आनी मागीर जण एकल्याक आपले गोचे प्रमाणें हे दुडू वांट्टालीं. सुसे नांवाचो सिपुराचो एक लेवीत आसलो. ताका दोरमुदितांनी बार्नाबास मुणगे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताचो एक भाटाचो कुडको आसलो. तो ताणें विकलो आनी दुडू हाडून दोरमुदिताच्या पांयांशी दवरले. देवाचें उतर हें. देवाचें जिवोत्कार. देवाच्या उतराचो जाबाब गावून जातलो. Toya
आसला. जागा सगळो संवसार तुवें हालोना तसो धीर केलाय. अरंभक तावन तुजे शिवा सोड गोड उबें आसा. सासणाक तावन तूं आसाय सर्वेस्परा. जागा उद्गाराक सगळी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमुळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुनिया. जेजू जेरिको नगरांत भितर सरून तेवशिल्ल्यान चलत वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो मुखेल दोन वसूलदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे खेटीक लागून ताका मेळना जालें. त्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडेच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेव, बेगीन देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो बेगीन देंवलो आनी व्हडे खोशयेन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगल्या लोकांक गुणगुणून म्हणलें, पातक्या मनशागेर रावूंक गेला मरे हो. नीट उबो रावून जाकेवान म्हणलें, सायबा, आतांचे आतांच म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्द वांटो हांव गरिबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आयज ह्या घराक तारण आयलें, कित्याक होय आब्रामाचो पूत. तर सांडलोलें तें सोदूंक आनी तारूंक मनशाचो पूत आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी बाबानो, एक ब्रादर कसो हांव एके फिरगोजेन वावर करतालो आनी हॉलिडेयान हांव ते फिरगोजेन आसलो. म्हजो वावर सोंपल्या उपरांत सांजेच्या वेळार हांव म्हज्या घरा वचून भायर सरलो. म्हजे घरचे वाटेक म्हज्या एका इश्टाचें घर आसा आनी तेच वाटेंतल्यान वेता म्हणटच म्हाजें मन जालें की म्हज्या इश्टाक हांव भेट करतलो म्हणून. वेळ जाल्लो खरो, तरी आसतना जायतो दीस जाले हांव तांगेर पावूंक ना आनी हाचे फुडें केन्ना पावतलो तेंय नकळो.
हे मोतीन धरून तांच्या घरा लागीं हांव गेलो. सुमार सांजेची 8:15 जालोली आनी तांच्या दारा लागीं पावतोच घरा भितर तेर्स मागणें चलतालें तें म्हज्या कानार पडलें. म्हज्या इश्टाक तांच्या कुटुंबाक तेस करतना हांवें डिस्टर्ब करचें न्हय म्हूण म्हज्या मनान जातोच हांव भायल्यांतूच सोंप्यार बसून रावलो. उपरांत भितरल्यान तेस चलतालो तो तेस सोंपलो. उपरांत तांच्यांनी देवाचें उतर वाचलें, जिविताचो प्रकाश घेवन नियाळ केलो आनी सगळें सोंपल्या उपरांत हांव तांच्या घरांत भितर सरलो. उपरांत म्हज्या इश्टाक तांच्या घरच्यांक जाप केली आनी म्हणलें हांव रोखडोच वेता, म्हाका लेट जाला आनी म्हाका घरा पावूंक जाय. इतल्यान तोंड घालून म्हज्या इश्टाच्या बापायन म्हाका म्हणलें, ब्रादर, आयज जायत्या दिसांनी तूं आमगेर आयलाय, जे आनी वच, सगळें जेवण तयार आसा. आनी म्हज्या इश्टाच्या बापायक हांवें होकार दिवन तांगेर हांव जेवणाक रावलो. जेवणाक आमी सगळीं मेजा भोंवतणी बसलोलीं. हो म्हजो इश्ट, ताची धाकटी भयण आनी तांचो धाकटुलो बाब, तशेंच म्हज्या इश्टाची मामी डॅडी आनी ताची शामाय. एक ब्रादर कसो म्हज्या मनान जालें हांवें मागणें दिवन जेवणाक सुरवात करची म्हूण. पूण हांवें मागण्यांक सुरवात दिवच्या आदीं ह्या म्हज्या इश्टाच्या धाकटुल्या भुरग्यान मागणें करून सुरवात केली. दोनूच बोळींनी इंग्लीश भाशेन मागणें करून ताणें जेवणाचेर आशिर्वाद मागलो. मोगाच्या इश्टानो, पळयात, हो कुटूंब एकठांय तेस करता, देवाचें उतर वाचता, नियाळ करता, बाराबर जेवणाक बसता, जेवणा आदीं मागणें करता. खरेंच बरी वस्त. हें पळोवन मोगाच्या इश्टानो म्हाका खरेंच खुशालकाय भोगली. मोगाच्या इश्टानो, इतलेंच न्हय, म्हाका उगडास आसा ह्या कुटुंबान जायते आपले समोरून आपल्या घरांत आपल्या इश्टा मित्रां बरोबर, आपल्या सोयऱ्यां बरोबर न्हय, पूण ओल्ड एजीन आमची जाणटीं आसात, जांचो कोण ना, तांचे बरोबर सेलेब्रेट केल्यात. म्हाका उगडास आसा ह्या म्हज्या इश्टाचो 21st बर्थडे ताणें भुरग्यांच्या अनाथ आश्रमांत वचून सेलेब्रेट केला. रस्त्या वेल्यान खंय भायर भोवंक गेलीं जाल्यार, बाजारांत गेलीं जाल्यार, तांकां भिकारी दिश्टी पडलो जाल्यार ताच्या हातान कितें घातल्या शिवाय तीं फुडें वचिना. ह्या म्हज्या इश्टाचो बापूय प्रमाणीकपणान आनी स्वतान धंदो करपी. तशेंच ही ताची तेगाय भुरगीं बऱ्या स्वभावाची. प्रितीच्या इश्टानो, ह्या आवय बापायन ह्या भुरग्यांक बरे देखीन बरे रिती माणसुकेन वाडयल्या. आनी हे बरे देखीन वाडलेलीं भुरगीं आयज आपल्या इस्कॉलांत, आपल्या घरांत, आपल्या वावराच्या सुवातेर, आपले समुदायान, समाजान आपल्या मागण्या वरवीं, आपल्या बऱ्या स्वभावा वरवीं, आपल्या बऱ्या उतरा वरवीं, तशेंच दुबळ्या धाकट्यां दाखयल्ल्या मोगा वरवीं जेजू एक परजोळीत देख जावन साक्षी दितात. इश्टानो, होच आयच्या सेवा धर्माचो विशय. आयचो विशय आमकां एक परजोळीत देख जावन, तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या बरे संबंद घट करून जेजू देख दिवन, जेजू गोवायकी दिवन आमकां उलो करता. इश्टानो, आयचे शुभ वर्तमानान आमी नदर मारली जाल्यार आमी जाकेवाची खबर आयकता. जाकेव एक 2 मुसुलदार आनी आंगान मोठवो मनीस. तो जेजू पळोवंक सोदतालो. त्या पासत तो झाडार चडटा, पूण जेजू ताचेर पयलीं नदर घालता आनी जेजू सांगता, आयज म्हाका तुमच्या घरांत येवंक जाय. आनी जाकेव जेजू आपल्या घरांत येवकार दिता. दुसऱ्या उतरांनी जेजू तांच्या घरांत भितर सोदता. जेजू जाकेवाच्या जिवितांत भितर सोदता आनी ताच्या जिविताची बदलणी करता. आनी जाकेव आपणे लागीं आसा त्या दायजाचो अर्द वांटो गरिबांक दिवन फुडें सरता. तशेंच कोणाकूय आपल्यान फसयला नागयला जाल्यार 4 पट परतें दिता, तेंय तो सांगता. आनी अशे तरेन देवा आनी मनशां मदें आपले संबंद परते घट करून आपणाक आनी आपल्या कुटुंबाक तारण जोडून घेता. आयचें पयलें वाचप. आमी थंयसर पळयता पयलीं पवित्र सभा कशी आसली, तांचे मदें संबंद कसले आसले. मोगाच्या इश्टान पयली पवित्र सभा
मोगान जियेताली, एकवटान भावपणान जियेताली. कांयच तांचे लागीं उणें नासलें. कोणूच तांचे मदें गरीब आनी गिरेस्त नासलो. तांचे लागीं कितें सुबेज गिरेस्तकाय आसा जाल्यार ती व्हरून धर्मदुतांच्या पांया लागीं दवरताली. आनी धर्मदूत एकेका मनशाच्या एकेका कुटुंबाचे गरजे प्रमाणे ताची वांटणी करताले. आमी जाणा धर्मदुतांचो इतिहास बरोवपी इतिहासकार आमकां म्हणटा, पयली पवित्र सभा एका काळजाची आनी एका मनाची आसली. इश्टानो, आयज ही पयली पवित्र सभा आमचें कुटुंबीक जिवीत जिवंक, आमचे कुटुंबान मोगान भावपणान आनी एकवटान जिवंक आमकां उलो करता. असल्याच वावराक वेंचून काडलेलो बागेन लॉरेन्स, जाची आयज आमी परब करता. एक दियाक्न कसो ताची जबाबदारी आसली गरीब दुबळ्यांक, तशेंच कोण नासलेल्यांक, अनाथांक, विधवांक तांची काळजी घेवची, तांकां आदार दिवचो, तांकां दुडवांचो वो कसलोय दुसरो आदार दिवन तांकां वयर काडची. आनी ही ताची जबाबदारी बागेन लॉरेन्स बेस बरे भाशेन पाळटा. बागेन लॉरेन्साक कसलें मरण फावो जालें तें आमी सगळीं जाणा. पूण मरण सोंसूंक वेच्या आदी लेगून ताणें आपले फिरगोजेचें दायज आसलें तें सगळें विकून गरिबां मदें वांटलें हाची आमकां खबर आसा. रितीच्या इश्टानो, बागेन जोकी हाचे परबेक आमी तयार जाता. बागेन जोकी एक बापूय कसो ताणें आपली जबाबदारी आपल्या कुटुंबांताय बेस बरे भाशेन पाळली. एक बापूय कसो ताणें आपले धुवेक बरे देखीन बरे रितीन वाडयली. आंकवार मारयेचें शेगुणांनी भरलेलें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार आंकवार मारये आनी ताच्या कुटुंबा मदें आसलेलें बरें संबंद, आंकवार मारयेचें कुटुंबीक जिवीत कशें आसलें ताची आमकां जाणविकाय मेवता. आनी उपरांत आमी पळयता आंकवार मारया कशे भाशेन कुरपेन भरलेली वस्तरी, हुस्क्यान भरलेली वस्तरी, एक मागण्याची वस्तरी, एक आदाराक पावतली वस्तरी, एक सांगातीन कशे भाशेन आपूण आपल्या शिकलोल्या आपल्या बापायन आपल्या शिकयल्ल्या तत्वां मूल्यां देख दिता ती. रितीच्या इश्टानो, सुरवातेक खबर केला तो कुटुंब. तशेंच बागेन लॉरेन्स आनी बागेन जोगी आयज आमचे मुखार नमुने कशे उबे आसात. खेरीत भाशेन आमचें कुटुंब देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान लासतलें जावं, आमचें कुटुंब मागण्याचें जावं, आमचें कुटुंब बऱ्या स्वभावाचें जावं, आमचें कुटुंब गरीब दुबळ्यांच्या मोगान लासतलें जावं, आमचें कुटुंब एकामेकाक आदाराक पावतलें जावं, हें सांत आयज आमकां उलो करतात. इश्टानो, थोड्याच वेळान गरीब दुबळ्यांचो मोग करतलो, आपल्या उतरांनी उलयलो तेंच आपल्या कोरण्यांनी दाखोड करतलो. सोमी जेजू क्रिस्त ह्या आल्तारार येतलो. आपले मांस आनी रगत उंड्या आनी सोऱ्या वरवीं आमकां खावंक दितलो. इश्टानो, दिसता दिसपोट्या जिवितांत आपल्या पेसा प्रमाणे देवाच्या आनी पेल्याच्या बऱ्या संबंदान जिवंक त्याच जेजूचे दिरादीक गोवाय जावं आमकां ह्या मिसान बागेन लॉरेन्साचे आनी बागेन जोगीचे मजतीन आदार मागुया. Shop the
म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी वळमेक आमच्या नेट्या पवित्र विचाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून बागेन लॉरेन्स जमनीत ओपलेल्या गोवाच्या कोण्या वरवीं आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रोग साक्षाच्या मरणा वरवीं मोहिमेवन जालो आनी पवित्र सोबेक शुभांबीक दिवंक पावलो. हेंच मनान आमी संवसाराचे सोडवणी पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळे आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेन लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें ताचे असोगताय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोड सोपुर्नायेत परजुळायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा, परस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसून वयच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर वची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत तें बरयतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो परगोजुया. तुज्या खुर्साक आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां आसलेली सोम्या संवसाराच्या सोडवणाराक आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका वाचता
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे कोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दर तुका आनी सर गाडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या गोश्टींक तशी आमची पातकां पळोवस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी गोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमची कापड कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमची कापड कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ही सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Venga,
सदांच तुज्या आसण्यापासून तुका जेजू दिन वाचता. ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणात, ह्या जेवणाचे कुरपेन आमचें जिवीत एक परजोडीत देखीचो फोलेर जेजू जावचें कर. तुका उंड्या सोऱ्या रुपान घेवंक आमची भाव भयणां अंतरेकतात, पूण आमच्या भाव भयणांक मेळना. हे वेळार जेजू ह्या आमच्या भाव भयणांक ओत्मीक भेट कर, स्पिरिच्युअल कम्युनियन, आनी तुका शेवल्ल्या परी हे आमचे पोरजेक भोगूं दी. आनीक हेच पोरजेचे जिवीत जावन दी एक पोरजोडीत देखीचो फोलेर. आर्गा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. आमच्या मोगाळ बाबा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं वागेवन लॉरेन्साच्या काळजा वरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणाच्या कोश्टां आनी हाल उपद्र्यांक घोड आनी ताच्या गोरजांक पावूंक आमचे हातपाय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी होनी भोगतल्यांचे होक राखूंक आमकां जागृत कर आनी हे होकाक पासोन पोस्टमोरण सोसूंक लेगून आमकां तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या भयणी भावनो, तुमच्या नांवान फादर जोवियल फेर्नांडीस हाका काळजांतान दिनवासता ह्या आमच्या मोबायलान येवन आयचे दिसाची भेट आनी हें प्रवचन केलें देखून फादर जोवियल हालींच पाद्री जाला जुनाच्या म्हयन्यांत. आनीक जेन्ना तो राशो सेमिनारींत आसलो सुमार 6 वर्सां हांव ताचो फॉर्मेटर जावन गेला. एक बरो यादनीक तो जावचो, जसो तो सेमिनारीस आसलो एक गुणावंत पाद्री आनी भाग्यवंत पाद्री म्हूण ताका हांव घेता. फादर जोवियल वेदनेचे फिरगोजेंत पातपूर कसो वापरता ताचेर आनी ताच्या वावराचेर आमी आशिर्वाद मागता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज खूब पावस पडटा आनी हे कारणाक लागून म्हाका दिसता जायत्या जाणांक प्रुडंट मिडियाचेर हे लायव्ह स्ट्रिमींग पळोवंक मेळोंक ना. हे खातीर जांकां चुकलां तांकां फाल्यांच्या दिसा दनपारच्या 1 वराचेर प्रुडंट मिडियाचेर टेलिकास्ट आमी करतले. तेच परी फेसबुकाचेर आनी प्रुडंट TV लायव्ह हाचेर तुमकां हें पळोवंक मेळटलें. आनी आमचोय ह्या सांज जोकिंग चॅपल ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर हे मीस हे नवें तुमकां पळोवंक मेळटलें. परतून उगडास करता, गरिबांक आमी दानां वांटलेल्या. आगोस्ताचे 15वेर कोणाक दानां दिवची खुशी आसा जाल्यार सकाळीं 9 ते 1 वाजो पर्यंत हाडून तुमी दिवं येता. आगोस्ताचे 15वेर आमी दानां वांटलेल्या. तेच परी समुदायाच्या वांगड्यांनी तुमच्या समुदायात कोण गरजेवंत आसा तांची नांवां आमकां हाडून दिवची. आतां पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करतले. Rasa
ह्या तुजे दोनी कोण ओळखून घेता आनीक आमची मान बागोवन तुका आमी नमस्कार करता. जेजू मोगाडा, तूच आमचो सोबी दोनी आमच्या जिविताचे पोरजोडीत देखींतल्यान आमी बरेपण शिपडावंक ह्याच तुज्या कृपेन तूं आमकां भरताय जेजू. सोबार देणी तुवें आमकां दिल्या, सोबार आशिर्वादार कृपेन जेजू तुवें आमकां भरल्या. आमी तुका वाखाणटा जेजू. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका दिनवासता. दर एक आमची भाव भयण आयच्या दिसा वाडदीस मनयता, तांचे पासत आमी तुका वाखाणटा जेजू. आयच्या दिसा आपणा खातीर मागोवंक लायतल्यांक आमी सगळ्यांक बरें आवडेता. तांकां कृपेन भर भलायकी दी जेजू. सोपून गेल्ल्यांक सर्गीच्या राज्यांत पावय जेजू मोगाडा. हे वेळार तुजे मुखार आमी सरपटून आसा. ह्या आख्ख्या संवसारा खातीर आमची मागणी तुका उबारून. आख्खो संवसार जेजू कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटलो तुका उबारता. हे वेळार तुजें रगत ह्या संवसाराचेर ओतय. उबारता जेजू तुका अमेरिकेचो देश, रशिया, कॅनडा, ब्राझील, फ्रांस, UK, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचे गोंयचे राज, वास्कोचो वाठार, आमच्या बोर्देचो वाठार, परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक जेजू तुजी सुरक्षा दी. तारवार आसलेल्यांक राख आनीक सांबाळ. तुज्याच रोगतान जेजू ही पिडा धुवून काड. Maka powiedz
सोर पदवेदार आनी काकुसारा देवा, तुजे सोर वचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल पोसतवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती दयाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगतल्यांक आमी तुजो आशिर्वाद मागता. हे पिडेंत वळवळटल्यांक इलाज, तांची सेवा करतल्यांक तांकां इलाज दितल्या दोतोरांक, नर्सींग, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. हे पिडेक लागून जायती खूब पडल्या, बेकारी वाडल्या, धंदे काबार जाल्यात. असलेय सगळे जेजू दयाळ काळजांत फोन कर आनी जीं दयाळ जातात तांकां तुजे दयाळायेन भर जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक तुजो उजवाड दी. गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून हे पिडेचेर सोद करतल्यांक, दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच तयार करून तुजो उजवाड दी. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्णयेक पावय जेजू. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडेचेर झुजूंक जाता. मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी तुजे मुखार सरपटून ही पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता हें वळखून आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन. आमचे पासत विनोदी कर. क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावोसांच्या. सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजाच्या देवा, बागीवन जोकीक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयचो बापूय तुवें केलोय. ताचो आनी आमच्या जोड एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. तुज्या मागण्यान आनी देखीक क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हूण आमी तुवें तुजे पोरचेक पासायलोलो सोडवण आम्हा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय.